श्री शांतादुर्गा देवी खंडाची शांतादुर्गा देवी थंय आसा। तो सगळो शांतादुर्गा देवीचो परिसर हांगा तुमी पळयतात की वातावरण एकदम वेगळ्या पद्दतीचें आसा। हांगा ह्या परिसरांतले सादारण 50 गोंडगडे आज हांगा व्रत करता। तुमकां खबर आसतली 2 तारखेक लयराईची जात्रा आणि गांवांत ह्या लयराईच्या जात्रेचें वातावरण वेगळेंच जाल्लें आसा आणि प्रत्येक गांवांत गोंडगडे आसा आणि ह्या गोंडगड्याचे प्रत्येक कडेन तांचें ठिकाण आसा। कांय गोंडगडे जे आसा तांच्यो अगरशाळेनी आसतात, कांय मंडपांनी रावतात, कांय लोकांच्या घरांनी रावतात, म्हणजे जंय कोण ना। म्हणजे एकंदरीत हे सगळे ओवळे धरूनच हे व्रत करचें पडटा। हे आज आमी हांगा आसा ते खापोळेचे जे गोंडगडे आसा तांच्या बरोबर आसा। आतां तांकां हांगा जेवण चल्लां। तुम्ही पळयता आसतले की तांकां म्हयनोभर ते ह्या हाजें जे व्रताचें आसा ते म्हयनोभर तयारी करतात। हांगा एक बांय आसा पळय, ते बांय ते पयलीं उचलिता जाणे करून तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावं ताच्या खातीर। आनी ताच्या नंतर एक सुरवातीचो पयलो दीस जो आसता, 5व्या दिसाचो जो पयलो दीस आसता तो म्हाका दिसता जे नवे भुरग्याचे पळय गोंडगडे जावपाचे आसा ते येवन रावता आनी दुसरे दिसा सादारणशे 5 दीस हे सगळे गडे जे आसा सादारण आज हांगा 50 गडे आसा आणि हे 50 गडे हांगा उपवास करता। तांचे नित्यक्रम कसो आसा ते सकाळ फुडें उठ्ठा आणि परिसर स्वच्छ करता। जे परिसरात जे कांयच केळी कचरो जावं एनवायरमेंटाच्या दृश्टीकोनांतल्यानूय तांचो विचार आसा आनी ते हांगा आमी पळयता की हें जे पळय जेवण जें आसा तें जेवता ते तांच्यांनी स्वता करीत। म्हणजे पयलीं वास्तवीक तांची कांय तांच्यो बायलो ज्यो आसताल्यो त्यो हे सादारण सवयांनी येताल्यो आनी ते करताले, पण आज ती परिस्थिती ना। कांय काळांतरान आज बायलोय येना आनी हे जे आसा ते स्वताच करतात जेवण आनी स्वताच तांकां सगळें करून ते अशें करून ते सादारण 5 दीस काडटा। आनी चवथी दिसा हांचें एक महाजेवण म्हणून आसता, व्हडलें जेवण, ताका व्हड जेवण अशें म्हणटात। आनी ह्या व्हड जेवणाक हे गोंडगड्या बरोबर कांय गांवांतलेय लोक येतात आनी एक प्रसाद म्हणून ते घेवन वता। 5व्या दिसा ते सादारण 1:30 सुमार हांगा तांचो जो फराळ आसा तो फराळ केल्या नंतर 4:30 ते हांगाच्या लयराईच्या जात्रेक वता आनी थंय जात्रा करून दुसरे दिसा 6, 6:30 म्हळ्यार परते गांवांत। विनायक मंगेश गांवकर। आज हे धुवन तुमी शिरगांवचे जात्रेचे हो उपास कसो कितें करता तुमी? आमी 5 दीस उपास दाखवा धरता। कसो कितें उपास म्हळ्यार तुमचो कसो कितें आसा? उपास म्हणजे जेवण करून आमी जेवण करून आमी जेवता। न्ही म्हणजे की दनपारचें एक जेवण आनी सकाळची च्या, चपाती, मागीर दनपारां जेवण सगळें गोडशें सगळें जेवण आनी मागीर सांजचे च्या। आनी सादारण कितले लोक आसा तुमी हांगा? आमी सगळे टोटल 40 जाणां। आनी हो कितले दीस उपास आसता? हो उपास आमी 5 दीस करता। 5 दीस उपास करता तुमी। मागीर हे रांदपाचें काम कोण करता? रांदपाचें आमी सगळें करता। पयलीं सुद्दां तुमीच करता काय? हय आमीच करता। ही कितली वर्सां जाली हे हाका? हे पारंपारीक आतां कांय म्हटल्यार 50 वर्सां तरी जाली। आनी आतां तुमच्या बरोबर सगळे जाणटे कितल्या वर्साचे पर्यंत जाणटे आसा? आमी जाणटे आतां एक 2 जाणूच अशें कोण आहा, बाकी सगळे भुरगे आमचे भुरगे आसा। म्हणजे तुमच्या बापायची जे हें करताल ती तुमी परंपरा कायम दवरल्या? तेंचो जाणट्याचो पयलीं बापूय बिपूय आमचो उपास धरी तेंचो उपास आमी धरला। आतां तुमी हो केन्ना म्हणजे फाल्यां तुमचें महाभोजन आसता म्हणून आयकलां हांवें, कशें कितें तें? आयज सुद्दां आमी हांगा आसा म्हणजे जात्रेच्या आदले दिसा म्हणजे बेरेस्तार आमी हांगा शुक्रार गांवांत। न्हय आनी हांगा महाभोजन म्हणजे व्हडलें जेवण म्हणून आसता? व्हडलें जेवण म्हणटा तें बेरेस्ताराचें तें म्हणजे त्या वेळार जात्रे आदले तुमचे लोकूय येता हांगा जेवण? जेवण भायलो येता, लोक खूब येता, गांवचो येता सगळे। आनी जात्रे दिसा कितें करता तुमी? जात्रे दिसा सगळो फळार जेवण ना। कितल्यांक वता मागीर शिरगांव? मागीर आमी शिरगांव 4, 4:30, 5 अशें बसा वयता। मजा आयल्या जाता न्ही? मजा आयल्या जाता न्ही?
आता तुमचे वय किती असा? वय आता माझे 75 आता तुम्ही कितली वर्सां जाली हो हें करता उपवास? जवळ 15 वर्सांचे असताना 2 पडटा म्हणजे ते आता 60 वर्सां जाले 2 पडटा चलयता. आणि हे पयलीं तुमचो बापूय बी करता? 2 पडटा. बापाय नंतर आता तुमी हें जालें आनी फाल्यां तुमचो भुरगो हें कंटिन्युएशन करूंक शकता कित्याक तोग आसा व्हडलो नाजाल्यार ताका नितीन आनी सावळो. आतां कितले दिसाचो हो तुमचो उपवास? आमचो आतां कितले वर्साचो जालो 5 दीस सारको रावता. आणि म्हयनोभर तुमी म्हाका दिसता सामके सवय रावतात. आयल्यात आतां अशें गेले आसा. त्या उत्सवाच्या धोंडाचे जे व्रत आसा ताच्या संदर्भात तूं कितें सांगूंक सोदता? 40 वर्सांपासून ह्या जाग्यार आमी सगळे ह्या परिसराचे आनी इतर दोन भुरगे चड करून यूथ भुरगे यंग तरणाट्याचे चड प्रमाणात उपास करता. आनी आमी हांगा 40 वर्सां मायज जाली ह्या स्थळाचेर शांतादुर्गा प्रासादीक 2 खांडोळा हे संस्थे मार्फत आमी हांगा सगळे एकठांय येता. म्हाका आतां 45 वर्सां जाली हांव उपास करता म्हाज्या वडिला उपरांत. किती गेलं?